हेरिटेज सायट ज्याचें नांव फ्रंटिस्पीस म्हणून आसा, कायद्यांचो भंग करून कन्स्ट्रक्शनां केल्या. गेल्या 11 वर्सां हे प्रकार चालू आसा. पोर्तुगीज डायरेक्ट घेताले, सिमेंट आनी फातर जळटा काय म्हणून ते मेळपाचें न्ही थंय तातूंतल्यान. तर ही फटिंगपणां करून चर्ची ही हेरिटेज सायट जी आसा, वारसा स्थळ जें आसा तें हडप करपाचें आसा. तें वारसा स्थळ दुसरें तिसरें कांयच नसून विजयादुर्गा देवस्थान थंय आशिल्लें, पोर्तुगीजांनी तें मोडलें. आज एक समाधानकारक गजाल अशी आसा, आतां जे डायरेक्टर आसा ते निलेश फळदेसाय आनी असिस्टंट डेप्युटी डायरेक्टर आसा. तर हांणी ह्या ते आपल्या पदाचेर हांगा आयल्या नंतर पयले फावट तांच्यांनी इन्स्पेक्शन काडलें त्या जाग्याचें. आतां पर्यंत 11 वर्सां मागून सुद्दां इन्स्पेक्शन काडूंक ना. आनी ते इन्स्पेक्शनान तांणी रिकॉर्डाचेर हाडलां. जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें तें SGPDA सावथ गोवा PDA जी आसा ती आनी आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट इन्स्पेक्शन केलें. तातूंत तें सगळें मेळ्ळां. ताणें फोटो सकट तो रिपोर्ट जो आसा तो तयार केला. आमी आज हांगा आयिल्ले डायरेक्टरांक मेळपाक की ताज्या फुडें कितें एक्शन जालें काय म्हणून. जाल्यार आमच्या लक्षांत आतां अशें आयलां, एक म्हणजे ह्या जागे खातीर आंदोलन जातलें. ही जागा आमच्या दृश्टीन अयोध्ये सारकी आसा. अयोध्येक जशें 500 वर्सां लढो लडचो पडलो आनी जागा हिंदूंची सोडली ना, तशी ही विजयादुर्गाची जागा आमी कशेंच सोडचें ना आनी चर्चीच्या घशान वचूंक दिवचें ना. मे वॉट कम. ताजे खातीर जागृती करून दवरतात. आमी तें सगळें कॉरस्पॉन्डन्स पळयलें आनी लक्षांत अशें आयलें की तें कागदाचेर हाडूंक जाय न्ही जें कितें आसा तें. त्या पद्दतीन तांचें हें चल्ललें आसा डिपार्टमेंटाचेर. त्यामुळे आमकां आमचो संघर्श डिपार्टमेंटा कडेन न्हय, आमचो संघर्श हो सरकारान जर ताजेर कांय जर हें घेतलें ना, म्हणजे अयोध्येचो निकाल लागीसर वाट पळोवंक ना लोकांनी. कारसेवा ज्यो जाल्यो त्यो अयोध्येचो निकाल सुप्रीम कोर्टान दिवच्या पयलीं लागल्या. हे हांगाचे सगळे सांस्कृतीक मुद्दे कोर्टाचेर सोंपयले अशें ना. जनताय जाणा आनी त्यामुळे जनतेक रावज करपाचें जें आसा, उरलेल्या दिसांनी जनतेन वचून जागृती करपाची. ही फटिंगपणां जी चर्चेची चल्ल्या, गेल्या 11 वर्सां सरकाराचो जो छुपो सपोर्ट जो हें सगळें करपाक मतां खातीर मेळ्ळो, हें सगळें एक्सपोजर जें आसा हें आमी ह्या हातूंतल्यान करपाचें आसा. ताज्या खातीर एक स्पेशल पुस्तिका ल्हान, म्हणजे लोक मोठें पुस्तक वाचिना, पण ल्हान पुस्तिका बुकलेट जें आसा तें सादारणपणे 10,000 पुस्तिका छापून घेतल्या आमी ऑलरेडी. आनी ताजेर रिपोर्ट सुद्दां आसा. हो लेटेस्ट रिपोर्ट जो आसा तो, म्हणजे थंय इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां जाल्यार हो रिपोर्ट ताजेर आसा. ते आमी सगळ्या कडेन वतले, गांवांनी हाजेर जागृती करतले. आनी एक दीस असो येतलो की आमकां ती जागा जी आसा ही परत जनतेच्या ताब्यान मेळपाक जाय. हें पोर्तुगीजांचें राज्य ना, हें आमचो देश आसा. हो ताका घटना आसा, ताका सगळें आसा. घटनेचें उल्लंघन चर्चीन चलयल्लें आसा गेल्या 11 वर्सां. आज सुदैवान सद्या डायरेक्टरेटान जें आसा तें काम जें पळयतात, तांणी हें सगळें आतां रेकॉर्ड करपाक सुरू केलां. म्हणजे कितें कितें हें आसा तें, कित्याक कांयच नाशिल्लें पास्ट हें. त्यामुळे आज आमची भेट जी डायरेक्टरा कडेन जावपाची आशिल्ली ती जाली. आनी ताज्या मुळे त्या भेटीचो तें आंदोलन थांबतलो अशा खातीर कांय उपयोग ना. आमकां जाणून घेवपाचें आशिल्लें तांचे कडल्यान की सरकार कडल्यान आतां प्रयत्न जातात काय दिलें सरकारान तांच्या ताब्यान काय म्हणून. तर एक लक्षांत आयलें की आतां तांच्यांनी सरकारान तें दिल्लें ना ताब्यान, पण तांणी घेतलां तें ताब्यान. ताका तांच्यान हुसकून भायर काडपाक जाय. तें करपाच्या दृश्टीन जें कितें करपाचें आसा हें चळवळीचेर अवलंबून आसतलें, फुडल्या आंदोलनाचेर अवलंबून आसतलें. त्यामुळे आमी गोंयची हिंदू जनता जी आसा ती पोर्तुगीज गेल्या नंतरूय आमच्या देवळांच्यो जागो जुन्यो ज्यो आसा त्यो घालोवपाक तयार. ह्या संदर्भान आनी एक म्हाका सांगचें अशें दिसता, प्रतिकात्मक देवूळ उबारणार म्हणून जे एक घोशणा मुख्यमंत्र्यांनी केली, त्या घोशणेशी आमी सहमत ना. आमकां दिसता ही पुचाटपणाची घोशणा म्हणून, ही पलायनाची, म्हणजे पलायनवाद. मागीर तुमी अयोध्या, काशी, मथुरा ह्यो ज्यो मागण्यो करता ताज्या वेळी दिल्लीक एक प्रतिकात्मक मंदीर उबें करा मरे. तें कित्याक करूंक ना तुमी हांगा? स्वाभिमानी लोक जे आसतात ते इतिहास निर्माण करतात. अयोध्येचें देवूळ जालें, इतिहास निर्माण जालो. हांगा विजयादुर्गा देवीचें देवूळ जातलें परत त्या जाग्याचेर उबें करतले, कित्याक वेर्णाचें देवूळ आमी केल्लें आसा उबें.
तर हाजे आमकां गॅरंटी आसा आनी ताजे मुळे ते प्रतिकात्मक बी असलें जें म्हणटा सरकार तें पळ काडपाचें धोरण जें आसा तें आमकां कोणाकूच मान्य ना, स्वाभिमानी जनतेक मान्य ना. कित्याक ज्या ठिकाणी देवळां पडलेलीं आसा, मोडलेलीं आसा आनी थंय कांय बांदूंक ना चर्चीस बी, त्या ठिकाणी तरी निदान ती देवळां सारकीं करा मरे. 20 कोटी रुपया दवरले, अमके रुपया दवरले म्हणून लोकांक जे फटयतात आनी कांयच पुरावे ना म्हणून सांगतात, धडधडीत पुरावे आसा. त्यामुळे हो मुद्दो जो आसा हो ह्या गोंयची संस्कृती कितें आसा ती संस्कृती प्रोटेक्ट करतले काय ना सरकार, गोंयचे इतिहास गोंयचे हें राखून दवरतले काय ना हें आमकां टेस्ट केस म्हणून सांकवाळचे विजयदुर्गाचे जागा जी आसा फ्रंटिस्पीस ही आमी घेवपाची थारायली. सुभाष चर्च सांगता की ती जागा तेंची करून ती फटींग पाडून खंयच ना, ताका ऐतिहासीक आधार ना. ते जे सांगतात एकदम आगीचो लोळ पडलो आनी चर्च गेली म्हणून. आगीच्या लोळांक प्लास्टीक बिस्टीक सगळें जें आसा तें जळटा, लोखंड जळना, फातर जळना येदें व्हडलें. तर थंय तुमी दाखय मरे हांगा चर्च आशिल्ली म्हण प्रॉब्लमूच ना. कित्याक देवळाचेर चर्च बांदली, नाय जाल्यार चर्च पयलीं बांदूंक ना. गोंयांतल्यो पयली चर्ची जी स्थापन जाली ही देवळाचेरूच स्थापन जाल्या, देवळां मोडल्यान थंय बांदल्या. पूण हांगा 2 जागे आशिल्ले, वेर्णाचें एक म्हालसा देवी नारायणी देवीची जागा, थंय पोर्तुगीजांनी धाडस करूंक ना. आनी ही जागा विजयदुर्गाची जागा जी आसा फ्रंटिस्पीस ती जागा, ह्या 2 ठिकाणी हांव नको देवीचें मोठें हें आसतलें, साक्षात्कार आनी कितें तरी तांकां जातालें. मार्दोळा वरण्य पोळी जें आसा थंय फातर दवरताले ते त्या गाभाऱ्याचेर, तो फातर थंय पहारो आसतना सुद्दां पयस वचून पडटालो, म्हणजे जाका 20-20 लोक लागता असो. आनी म्हणून अशें केल्लें की त्या जागेक सँक्शन आसा म्हणून, आनी म्हणून मार्दोळचें देवूळ जें आसा शिफ्ट जालां तातूंतल्या घाटीपणां उबो रावून जर एखाद्या साक्षीदारान सांगलें, साक्ष दिली जाल्यार पोर्तुगीज गव्हर्मेंट ती ग्रँट धरतालो. म्हणजे ते ह्या देवीच्या मोठेपणाक खंय तरी रिकॉग्नायज केल्लें तांणी. तातूंतलीं ही 2 स्थळां, एक मार्दोळचें म्हणजे वरण्य पोळी जें आसा तें आनी हें विजयदुर्गेचें जें आसा तें. धन्यवाद.